आज हंगा इलेक्शन कमिशनर कडेन सगळ्यांक नमस्कार करता। एक इश्यू आमचो खूब वर्सां पासून उरलो कडेन आसा, एक तो म्हणल्यार रिजर्वेशनाचो, पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो। आनी ताका लागून आमी आयज हांगा आयिल्ले कडेन आशिल्ले। गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया जे आसा, कमिशनराक आमी ऑलरेडी लॅटर केल्ले कडेन आसा, तांचे बरोबर जे गोवा ब्रांच आसा तांकां हें केल्ले कडेन, मिनिस्टर ऑफ लॉ ज्युडिशरी तांकां केल्ले कडेन आसा, डिलिमिटेशन कमिशनाक केल्ले कडेन आसा, नॅशनल कमिशन ऑफ शेड्यूल ट्रायब्साक केल्ले कडेन आसा। सो विशय असो आसा की विशय सादारण आमकां 2003 एस टी स्टेटस मेळ्ळो। कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे 1950 हाजे प्रमाणे हातूंत केल्ले जाल्यार 1976 एस टी जो शेड्यूल आसा तो म्हणजे गोवा हातूंत जर पूण केल्ले जायत जाल्यार सादारण आमकां एक सीट जो आसा तो थंय रिजर्व जाल्ले कडेन आसा। आनी सादारण 30 मे 1987 स्टेट वूड डेट जालो। ताजे नंतर 2003 आनी 2004 हाजे दरम्यान जेन्ना एस टी आमकां स्टेटस मेळ्ळो आनी 2008 जेन्ना डिलिमिटेशन जालें, ताजे नंतर सादारण 3 इलेक्शनां म्हणजे 3 टेन्युअर 2012 2017 आनी आतां 2 टेन्युअर जाल्यार कंप्लीट आनी 2022 आतां ऑलमोस्ट जावपाचो आसा। सो खंय तरी एस टी स्टेटस दिवपाक आयज भारत सरकार खंय तरी गोंयाक कमी पडले कडेन आसा अशें म्हाका दिसता। जो प्रोसेस आज पर्यंत तेणी करून हाडपा आशिल्लो तो प्रोसेस आज पर्यंत तेणी केल्ले कडेन ना, आनी ताका लागून आतां इलेक्शन शॉर्ट टायमा भितर आयिल्ले कडेन आसा। सादारण 1-2 म्हयन्याचे इलेक्शन पावले कडेन आसा आनी ताका लागून आमचे कांय बांधव म्हजे कडेन आयले आनी ताणें म्हाका रिक्वेस्ट केलो की जर जाता जाल्यार आमच्या ह्या हातूंतल्यान आमी फुडें वचपाचो प्रयत्न करया, आमी तांकां एक मेमोरेंडम दिवया आनी ताजेर तांचे कितें आन्सर मेळटा पळोवया। सादारण 1-8 दिसांचे आमी टायमींग तांकां घालून हो मेमोरेंडम दिल्ले कडेन आसा आनी हातूंतल्यान जर कांय तर विशय भायर सरले ना जाल्यार आमी कायद्याच्या दृश्टी म्हणजे कोर्टाच्या दारार वचपाची सुद्दां आमी कमी करपाची ना। आनी ताका लागून आमी मागता गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन तशेंच गोंयचे सरकार कडेन मागता की ह्या विशयाचेर तांणी लक्ष घालचें, जेणे करून आयज आमी जर गोंयाक पळयलें जाल्यार सादारण 2011 सेन्ससा प्रमाणे सादारण 12% म्हणजे सादारण 4 एरिया ज्यो आसा, जे आर कॉन्स्टिट्युशन ज्यो आसा त्यो रिजर्व जावंक शकता। तातूंतल्यान खास करून जो पयलीं आमची म्हायती प्रमाणे जो रिपोर्ट पयली गेल्लो कडेन आसा, सांगें, आमचें केपें, प्रियोळ आनी आमची न्यू कॉन्स्टिट्युएंसी, सो ह्यो 4 कॉन्स्टिट्युएंसी तातूंत गेल्ले कडेन आसा। सो म्हाजें एक हें आसा की अंडर आर्टिकल 332 हाजे अंडर जेन्ना आमी हें सगळो रायटअप सगळें केल्ले कडेन आसा, ह्यो हो जो विशय आसा तो सरकारान मनार घेवचो। जे मेमोरेंडम आयज दिल्ले कडेन आसा तें सबंद आमच्या गोंयच्या जे एस टी बांधव आसा तेंचे मार्फत हें आयज मेमोरेंडम दिल्ले कडेन गेल्ले कडेन आसा आनी ताजो जो विशय जर फुडें चालीक लागलो ना जाल्यार फुडें आमकां कोर्टाची पायर बी चडपाक पडटली आनी आमी तें करून घेवपाक खंय तरी म्हणजे सरकाराचो न्यायाक जर मेळना जाल्यार आमी आमकां कोर्ट कचेरींतल्यान आमकां न्याय घेवन आमी फुडें वचपाचें। किंवा न्याय दिवता ही सद्दां सर्वश्रेश्ठ म्हणटा, जशें फाटले खेपी आमकां कांय मुन्सिपालिटीचो विशय जाल्लो रिजर्वेशना लागून आनी ते फाटी आमी सुप्रीम कोर्ट पर्यंत आमकां वचपाक पडलें आनी तेन्ना तो आमकां रिजल्ट खंय तरी मेळ्ळो। त्याच प्रमाणे आतां परत एकदां आमी हो अष्टी स्टेटसाचो जो विशय आसा तो आमकां मळून घेवपा खातीर आमी परत प्रयत्न करतले आनी हेचे खातीर आमी हांगा आयिल्ले कडेन आतां इशू कितें जाता इतलो तेंप तुमी आतां आमदार आसा, पयलोच तुमी म्हाका यादी प्रमाणे ह्यो एकदां आमी असेंब्ली सुद्दां हो विशय उरिल्लो आनी तेन्ना ट्रायबल मिनिस्टरान तेणें सांगिल्लें की तो विशय आमी फुडें व्हेल्लो कडेन आसा आनी फुडें वतलो म्हणून, पूण ताजेर जर आतां पळयलें जाल्यार अजून कांय तेजें आउटपूट मेळ्ळे कडेन ना आनी ताका लागून आतां इलेक्शन बी लागी पावले कडेन आसा म्हणून आमी सरळ वा तो विशय घेतलो। टायम आसा तुमकडेन? टायम म्हणल्यार टायम तेणें हें करपाक, कित्याक आयज 6 महिने उरले कडेन आसा आनी करपाक जर गव्हर्मेंटान मनार घेतलें जाल्यार करपाक जाय, कित्याक ऑलमोस्ट ओवरऑल जे म्हणजे आमी जर भारत देशाक पळयलें जाल्यार सगळीच कडेन एस टी स्टेटस एस सी स्टेटस हो सगळ्यांक मेळ्ळे कडेन आसा, ओबीसी सगळ्यांक मेळ्ळे कडेन आसा, जाल्यार गोंयाकच हे 12% पळय एरिया आसा तांकां मेळपाक अजून पर्यंत कित्याक वंचीत उरलें हो खंय तरी प्रश्न चिन्ह पडटा, म्हणजे ताका लागून तें करून घेवचें हें आमचें मत आसा। 8 दिसांनी आमी कोर्टाक वचपाचो आमी विचार कितें म्हणटा, कोण डिले केलें म्हणटा ट्रायबल मिनिस्टरान? ना अशें कोणी डिले केलें न्ही, गव्हर्मेंटान तो विशय हाती घेवपाक जाय आशिल्लो। आयज 2011 सेन्सस जाल्या नंतर 2 गव्हर्मेंट जालीं, 12 जालें परत 17 जालें, 2 फावटी आमचें इलेक्शन जालें, सो त्या टायमाचेर तो विचार हाती करपाक आसलो, केलें ना अजून पर्यंत हें दिश्टी पडटा। सो जे गव्हर्मेंट आसा ते गव्हर्मेंटान विचार करपाक जाय आनी ताणें फुडें व्हरपाक ना, पयलीं हायकोर्टान आमी अपील करतले आनी हायकोर्टाचो कितें आसता पयलीं हें पळोवपाक जाय। ना जें पळय आमकां रिजर्वेशना प्रमाणे जो कितें पळय आमकां मेळपाक जाय स्टेटस मेळपाक जाय, आमचे जे भारतीय संविधानाक जे कितें आमकां बरोवन दिल्ले कडेन आसा, जे कितें कॉन्स्टिट्युशन रायट आसा जो कितें मेळपाक जाय 12% प्रमाणे, त्या प्रमाणे सादारण 4 किंवा 5 कितें आसा त्यो जाता त्यो जाणले आमकां ना प्रश्न रिजर्वेशना ना, हो सगळ्याक आसा, हो हांव एकटें मागना किंवां आमी एकटें मागना गोंयचे म्हज्या हातल्यान, हांव हो सगळ्याक आख्खे भारत देशाक कॉन्स्टिट्युशन लागून आसले कडेन आसा जाल्यार आमकां कित्याक चुकपाक जाय हो म्हजें मत आसा। थँक्यू। आनी तुमी जे काँग्रेसी तो विशय आज हांव उलोवंक सोदना, हो विशय आज म्हत्वाचो आमकां तो विशय घेवया आनी तेजे फुडें आसता केन्ना परत उलोवपाक जाता आमचे।